येवकार हा समृता खणगावकर. सुरवेक पुळाचे हेडलायन्स. 108 सेवेच्यो 6 अँब्युलन्सी दवरल्यात धापून. हळदोणच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरांतले इप्रीत. दिवचले फाटोफाट हळदोणाय दिसून आयलो स्क्रॅपाचो माल. लोक सोदतात कारणां. नीज गोंयकारांची करात राखण. नुस्तेमारी आनी हेर पारंपारीक वेवसायाची करात सर्वेत नोंद. कावेलोसीकारांचे नुस्तेमारी खाते आनी CRZ प्राधिकरणाक गाराणे. गोंयांत जात्रा काल्यांची धामधूम. भोवतेक देवळांच्या वाठार परजळे दिवजांच्या उजवाडात. पळयात गोंयभरचो उर्बेभरीत नियाळ. आनी आतां हेच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. हळदोणच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरात कितलेशेच म्हयने जाले एक गूढ पळोवपाक मेळटा. हेल्थ सेंटराचे कुशीक 6 कुडी धापून दवरलेल्यो दिश्टी पडटात. अर्थातच लागीं गेल्या उपरांत ह्यो कुडी 108 एमर्जन्सी सेवेच्यो हे स्पश्ट जाता. धापून दवरलेल्यो ह्यो अँब्युलन्सीच्यो कुडी पळयल्या उपरांत साबार प्रस्न निर्माण जातात. डिझल सोंपला काय? ड्रायव्हरांक दिवपाक पयशे ना? पंचनामो करून ताजी जाप भलायकी खात्यान लोकांक दिवची इतली अपेक्षा. सध्या हांव आसा आल्दोना PHC म्हणजे आल्दोनचे जे हेल्थ सेंटर आसा त्याच्या भायर हांव उबें आसा. हांगा म्हाज्या फाटल्यान आमी पळयशात जाल्यार ह्यो ज्यो आसा ह्यो 108 व्हेहिकल. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्यो ज्यो व्हेहिकल्स आसा ह्यो स्क्रॅप जाला अशें म्हणटात. पण ह्यो खऱ्योच स्क्रॅप जाला काय कितें हो प्रश्नचिन्ह आसा आनी त्यो पळोवपाच्यो गरज आसा. आनी ह्यो जर स्क्रॅप जावना त्यो जर सारक्यो जावं शकता जाल्यार खंय गरज आसा 108 व्हेहिकलाची थंय त्यो सारक्यो करून आयज धाडपाची गरज आसा. बिकॉज जेन्ना खंय एक्सिडंट जाता आनी खंय जेन्ना आमी कॉल करता 108क केन्नाच टायमार पावना. कितल्योश्योच अश्यो आमी आयकला की 108क कॉल केला अजून एक वर जाले 108 येवंक ना. अश्यो खुबश्यो कागाळ्यो आमकां आयकपाक येता. आनी आयज जर हांगा आल्दोना PHCच्या भायर टोटल 6 ज्यो आसा 108 व्हेहिकल ह्यो हांगा अश्योच बांदून दवरल्ले आसा. कितलेशेच म्हयने जाले अश्योच आसा. इफ जर त्यो स्क्रॅप जाला जाल्यार त्यो हांगा कित्याक दवरल्या? आल्दोना PHC सेंटरान स्क्रॅप मशीन आसा काय कितें ह्यो स्क्रॅप करपाक? त्यो हांगा कित्याक हाडून दवरला हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह आयज हांगा आसा. अश्यो एम्ब्युलन्सी दिवचलच्या भलायकी केंद्रांत कुसत दवरल्यात. गोवा 365 ते दाखोवन दिल्ले. आतां हळदोणच्या भलायकी केंद्रांत 6 एम्ब्युलन्सी बंद दवरिल्ल्यो पळोवपाक मेळ्ळ्यो. जिल्लो हॉस्पिटलाची अवतिकायेक लागून विरोधी आमदार कोर्टात वचपाक लागल्यात. भलायकी मंत्री मुख्यमंत्र्या भशेन भिवपाची गरज ना म्हणटा. तर एम्ब्युलन्सींच्या बाबतीन हें अशें कित्याक हो प्रश्न आतां सगळ्यांकच सतावपाक लागला. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आणि निखिल जल्मी. नीज गोंयकारांची राखण करात. नुस्तेमारी खाते आणि CRZ प्राधिकरणाचे सर्वेत आमची नोंद करात. कावेलोसीच्या पारंपारीक व्यावसायिकांनी आणि नुस्तेमार लोकांनी मागला. या संदर्भात कावेलोसीचे पंचायतीत खाशेली बसका जाली. नुस्तेमारी खाते आणि CRZ प्राधिकरणा वतीन कावेलोसी पंचायतीत सभा आपयल्ली. दोनूय खात्यांनी सर्वेक्षणाक सुरुवात केल्या. खाशेल्या सर्वेक्षणात आपल्या घरांचो आस्पाव करपाचे आवाहन कावेलोसीतल्या नुस्तेमारी आणि पारंपारीक व्यवसायात आशिल्ल्या लोकांनी केला. हे विशीं चर्चा करपा खातीर घेतिल्ली खाशेली बसकेत या सर्वेक्षणात गावातले नुस्तेमारी, टेरी टॅपर्स आणि शेतकार हांच्या घरांचो आस्पाव जावपाक जाय अशें तांणी मागले. बसकेत वातावरण गरम जाल्ले.
नाका हे मुगे मेन फिशरमॅन हितू वर्सांचे तेंका ओबीसी आहा तेंका सगळे आहा आपण प्रूफ करता हे गांव आपण आसलो हे गांव आपण आसलो हे गांव घर आसलोली हितू पाय मारलेली सो मुगे इतलेच कायदो गव्हर्मेंटाक कितें घेत जाल्यार प्लीज डू द नीडफूल ही सर्वे कोणी आपल्याला फिशरी डिपार्टमेंट फिशरी डिपार्टमेंट हुई आनी सीआरझेड पण सीआरझेड प्रेसिडेंट जाल नाही फकत फिशरी डिपार्टमेंट येयला आनी प्लस हे येयले पंचायत आसलोली सो हांव सारकें व्हेरिफिकेशन जाय हांव म्हणा कोणाकूच फेवर करून तूं रोंग हांव रोंगा एवरीथींग नायस एंड फेर प्लीज जे फिशरमॅन असले ते फिशरमॅन सारखे हय दाखोवपाचे तें सारकें दाखोवपा जाय कोणाक कूड हुंय आहा कोणाक कितको आहलो घर कितको आहलेले तुमी कितको वर्स थिंग रावले आनी तुमगे कित डॉक्युमेंट आहा कायद्या प्रमाणे गव्हर्मेंट प्रमाणे लॉचे वसाय मरे एजेंडा आहा तो ऑफ द हाऊसेस म्हज्यान आतां एकल्याच्यान दाखोवपा न्हय आमचो हांवें दाखयलो जाल्यार ते पयलीं आतां सेंट दिवन दाखयता तेश कोन हाल्यां ब्लेम दुसरे ग्राम सभा म्हज्यो येवपा तुवें कित्याक दाखयलो सो तेका लागून हांव एक सरपंचाक थँक्यू म्हणटा हे भाशेन तेणें हो अवेरनेस प्रोग्राम केलो म्हणून आनी सगळ्यांक अवेर केलो म्हणून हांवें जाय सगळ्यांक फोन मारून सांगलें बाबा हे आतां तुमकां सांगपा जाय सगळे फिशरमॅनान जावपा जाय हें जावपा लागता हितू सेबी येयलो सेबी बोलवाचो सेबी कांय खबर आसपाना पयलीं कितें आहा तें ना तें सो तेका लागून तुमी सगळें एकठांय केलो बाय हितून कोणा ब्लेम घेवन ना हिंगा आतां हिंग कितें एवरी डिस्कशन आनी वय वय ना कळ्ळें न्हू आतां हिंगा 2 पॉयंट आहाय फीश मँडींग कितलें आतां नेट मँडींग एरिया नेट मँडींग म्हळ्यार आमगे फुडें आहाय त्यो आतां तो कितें म्हणटा पयलीं तूं म्हणटा सालू आपल्यागे मुख्य आलोली पिलर आहाय एक्झिस्टींग आहाय तोच दाखयतो तो आतां आहाय त्यो तुज्यान म्हणपाक आपल्यागे थिंगा सर्वेचे आहा जाल्यार ते ऑटोमॅटीक सर्वेच्या एंड न्यू दाखयतो सर्वेचे पळय ना सर्वेचे पळय ना मग ते दाखोवपाक गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. राज्यांतल्या रस्त्यांची अक्षरशः चाळण जाल्या. रस्त्यांचे डांबरीकरण केल्या उपरांत संबंधीत विभागाक पायपलायन पुरवपाचो उगडास येता ही खंतीची गजाल. रस्त्याचो मुद्दो घेवन 1000 फावट घाराणे घालूनय आमदार कान किण्ण जाल्ल्यावरी वागतात. हाजीच एक देख म्हटल्यार म्हापसा कामरखाजन वाठारांतलो रस्तो. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. सध्या आसा कामरखाजन म्हापसा. जे पेडे जंक्शन आसा त्याच्या उपरांत जो रोड कामरखाजन गेला त्या रस्त्याचेर उबे आसा. आयज जर ह्या रस्त्याची परिस्थिती आमी पळयल्यार एकदम वायट आसा. रस्त्याचेर होणे पडल्यात तशें हो रस्तो जो आसा पुराय खणोन दवरलेलो आसा. हांगासरल्या थळाव्यांनी खूब वेळा मागणी केली की आमचो रस्तो आसा बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट करात, पूण आजून मेरेन त्यांचो डिमांड आसा पुराय जाल्लो ना. हांगा सायडीकूच आमी पळयशात जाल्यार हांगा पेडे कॉम्प्लेक्स आसा, हांगा ग्राउंड आसा, येदी व्हडले नॅशनल गेम्स जाले, पूण हांगासरल्या रस्त्याची कोणीच पळोवणी केल्ली ना. व्हडले व्हडले इव्हेंट ह्या पेडे कॉम्प्लेक्सान जाता, पूण हांगासरलो जर आयज आमी रस्तो पळयशात जाल्यार रस्त्याची परिस्थिती एकदम वायट आसा. तशेंच हांगा सरकारी प्राथमीक शाळा कामरखाजन आसा. ह्या शाळेच्या सायडीकूच एक गटर व्हांवता आनी त्या गटराचेर पळयशात जाल्यार तेजेर ज्यो प्लेट्स घालतात त्यो प्लेट पिड्ड्यार जावन तो एक खड्डो कसो पडलेलो आसा. थंय ल्हान भुरगीं आसा त्या शाळेन त्या खड्ड्यान पडों शकता. हेजेरूय आयज एक्शन घेवपाची गरज आसा. जे 2 वर्सां जालीं आमचे रस्तो खणून सामको इबाड केल्लो आसा. हांव मागता स्थानीक पातळीचेर जावं आमच्या वयल्या पातळीचेर आमदार पातळीचेर जेणे लक्ष घालून हे आमचे सारकें करून दिवचें आनी
लोकांचे धोक्यापासून लोकांचे जीवन वाडोवपाचें इतकें मागता आमी. केन्नाच्यान आहा हो रस्तो असोच खणून दवरला? ऑलमोस्ट 2 वर्सां जाली. सो तुमी कितें कंप्लेंट बी सांगलेले कोणा? ना सांगचे आमी आमचे ग्रीवेन्सी सांगतात आमचे. हय आणि कितें आमचो हो जो स्थानीक हे हा. आसा पळय कावन्सिलर हय. ताज्या मार्फत आमी पावयता. मदीं तो हो आयल्लो पळय कार्लूस हय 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 हय. आल्दोना आमी आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर द पर्पज ऑफ वोटींग ताकाय आमी आमची गाराणी सांगली पण खंय दे टर्न ए डेफ इयर म्हणटालो म्हणजे खंय कोण आयकन ना आयकले भशेन करप आनी ते सोडून घेवप अशी स्थिती आसा. आनी ह्या फुडें हें जावचें अशी कामां ही जावची अशें मागता. येदो व्हडलो स्पोर्ट्स इव्हेंट जालो नॅशनल स्पोर्ट्स इव्हेंट पूण खंय आहा सगळी कडेन बेश्टे आपले लेपट काडलो हेवटेन तेवटेन केलो ही खरी ह्या हांगासर हें आहा ताका कोणेच लक्ष दिना आसा तशें आसा. ह्या रस्त्याक लागून आमकां खूब अडचणी येता. जवळ वरास 1.5 वर्स पासून हो रस्तो असोच आसा म्हणजे ताका कांय लक्ष दिना कोण देगेच्यान सगळे खळी इवन आमच्या दारा पर्यंत मदींच माती उडयल्या आनी कितें उडयल्लें आसा येता वयता खूब त्रास जाता. आतां फाटल्या दिसांनी हे स्पोर्ट्स जाले ताका लागून ते मोठे मोठे ट्रक आयले तांच्यांनी ते चर कशे मारलेले पळय त्या चरांची आतां सद्या खळी जाल्ली आहा आनी रातचो येता वयताना कोण जर समजा सावध नासत जाल्यार तो पडून तर ती दुर्घटना घडूंक शकता. अशी सद्या स्थिती जाल्ली आसा आनी अशा ह्या स्थितीन आसा न्ही खंय तरी सरकारान मातशें लक्ष दिवन तेजेर आसा तो उपाय काडचो आनी आमची आसा न्ही ती सुरक्षितता राखची अशी म्हणून आमची सरकार. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी शिवानी सांगेलकार. गोंयांत काले जात्र्यांची धामधूम सुरू जाल्या. काले जात्रांक गोंयांत जितलें म्हत्व आसा तितलेंच हांगाच्या पारंपारीक दिवजांक लेगीत म्हत्व मेळ्ळा. काल गोंयच्या चडशा देवळांनी पारंपारीक दिवजां पेटयली. बायलांनी भांगरा शिंगरांनी नटून थटून उजवाडाच्या उत्सवात वांटो घेतलो. पळयात.
गावात एक दुधा उत्सव म्हणजे सत्कृत पंचायतान तशेंच कांदळी देवाकडे बी आसा. कांदळीवास देवाकडे जे असता ते एक ओटी भरण्याचो कार्यक्रम जाल्लो असता आणि ती ओटी भरल्याच्या आणि तसेच तर आता एक भजनाचो कार्यक्रम आसा आणि भजन आमचे गोव्याचे जे कलाकार आसा गावपी बरे आसात. श्रद्धा शेटकर, अनुषा चांगदो, शाबाचार्य, उद्देश पेडणेकर बी अशा यांच्या या गायक कलाकारांचो गायनाचो हा कार्यक्रम दवरलेलो आसा. भक्तिगीत आणि आमचे नाट्यगितां बी असे. आणि त्याच्यानंतर 12 पेलेसा आरत जावंक दी कांदिवसाकडे आणि ती श्रेणीबंद ते लोक तिथं वयता सत्पुरुषाकडे आणि सत्पुरुषाकडे जे आसा ते दिवजा उत्सव त्याच्यानंतर सुरू जाता. ते दिवजा सत्पुरुषाच्या सांगणा गाराणा वळणा करून ते दिवजा बाहेर काढली जाता आणि ती आज मोर्जेची जे पंचायतन सत्पुरुष, ब्राह्मण, मोरदाई, भूमिका, काळ भैरव या 5 देवळांची दिवजा केली वयतात. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार. पळया फुडल्यो खबरो. फुटबॉल क्लब तुवें पंगड कॉम्पॅन्शन FC आड 1 गोल फरकान जैतिवंत जालो. 7वी GFA वेदांत महिला लीग फुटबॉल कप नावेली खेळामळार बरीच रंगली. पळयात काय रोमांचक डावपेच. तुये पंगडाच्या रिया पेरिशान आपल्या पंगडा खातीर 1 गोल मारलो. दोनूय पंगडांनी गोल मारपाचे बरेच यत्न केले पूण दोनूय पंगडाची लढत अटीतटीची जावन रावली. गोल करपाची संद मेळ्ळी ना. शेवटाक तुये पंगडाच्या रियान आपली आक्रमकता दाखयत आपल्या पंगडा खातीर 1 गोल मारलो. पळयात.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी शिवानी सांगेलकार. आयएमडीच्या अदमासा प्रमाण फुडले 5 दीस हवामान स्थिर आनी नितळ आसतले. उण्यांत उणे फुडले 3 दीस तापमान उणें जावपाची शक्यताय ना. बेरेस्तारा सकाळी धुके आनी दव अनुभवपाक मेळटले. प्रवास करप्यांक सादूरतायेची शिटकावणी दिल्या. सूर्याच्या दर्शना उपरांतच वातावरणात बदल जावं येता. रातच्या वेळार परत दव आसात. दवाक लागून थोडी थंडी वाडटली. आयएमडीन चडांत चड 34 आनी उण्यांत उणें 24 असो तापमानाचो अदमास उक्तायला. 19 मेरेन गोंयांत सुके वातावरण. बेरेस्तारचे तापमान 34 ते 24 डिग्री सेल्सियसाचे मजगती. बेरेस्तारा दाट धव आनी धुके पडू येता. बोट धन्या खातीर खाशेली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 शाळेच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.